प्लस तो अनेक काल मिटींग घेतली तेणी, आनीक आमचो मुख्यमंत्री जो फायनान्स मिनिस्टर आशिल्लो ज्याका खबर आसा GST ऑलरेडी इम्प्लिमेंट जाल्लें 1 जुलय 2017 साकून, आनीक December 2019 ताका GST बद्दल जागो जाता जेन्ना ताका कळटा की आमी फायनान्शियल एमर्जंसीक पावले आसा. आनी तो मिटींग घेवन कितें सांगता की रजिस्ट्रेशन आसतें वाडया म्हणून GST चें. म्हणजे तेंचे ऑफिशियल फिगर जे तेंचे प्रेस नोटाक आसात जवळ जवळ 40,139 रजिस्टर्ड हे आसात, आनीक जवळ जवळ 51,000 तेंचे टार्गेट आसा बाय March 31, 2020. म्हणजे तूं इतले दीस कितें करतालो? एज अ फायनान्स मिनिस्टर तुजी जबाबदारी आशिल्ली जंय खंय लिकेज जाता ती लिकेज प्लग करपाची, आनी ही जबाबदारी फायनान्स मिनिस्टर म्हणून आमचो मुख्यमंत्री कंप्लिटली फेल जाल्लो आसा. आनी जेन्ना फायनान्शियल एमर्जंसी एमर्ज जाता तेन्ना तुका याद जाता की आमची थंय रेवेन्यू हाडपाक आतां खंयच्यान रेवेन्यू हाडप ह्या हेजेर तो पावल्लो आसा.